11, page number 5. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्य येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय असो तुमचे सवय असो. म्हज्या भावा भयणीनो हे पवित्र दिन पावत ते बरी वांटण घेवचे खातीर आमची बापां ओळखून घेवया. हांव आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनाच्या दोन तणां चालून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध ह्या खासा लागीं सदांच आमकां सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सोद पदवेदार देव आमची पापण करून आणि आमची पापां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थोया. देवा आमचे बापा तुजी भुरगीं आमकां बरोवन उसवडाची भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयलां. पोटापणाचे काळोखान आमकां पडूंक दिवं नाका. बरोबर तुजे स्वताच्या उसवडाक आमकां सोडून येशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताची वरवीं तो करून देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. सारा 127 वर्सां जियेली. काना देशांत किलियाद अर्बा व हेब्रोन गांवांत ती मेली आनी अब्राहाम तिचेर करून रडलो. मोड्या सरशिलो उठून अब्राहाम हितीताच्या पुता कडेन लयलो. ताणें म्हणलें, हांव एक परको मनीस आनी तुमचे मदें हक्की काम केला.
म्हजे मेल्ले बायलेक व्हरून पुरून तुमचे मोदेक एक पुरपाची सुवात म्हाका दियात. ह्या उपरांत कानादेसान मागपेलाच्या शेतान मामले फुड्यान ताणें आपले बायलेक समाधीक दिली. आतां अब्राहाम वर्सांनी चड म्हातारो जालो आनी सगळे वाटेन देवान ताचेर आशिर्वाद घालो. आपल्या घरांत सर्वांमदल्या जाणट्या सेवकाक आपल्या सगळ्या आस्ते म्हालाच्या कारभाऱ्याक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हज्या चांगल्या पदांक दवर. आतां हांव रावतां त्या कानानकार लोकाच्या धुवा मदली म्हज्या पुताक बायल वेंचून काडचो न्हय म्हूण सर्वेस्पराच्या सर्गीच्या देवाच्यान आनी प्रितुमेच्या देवाच्यान तुवें सपूत घेतलेलो म्हाका जाय. परत तेच जाल्यार म्हज्या देसान आनी म्हज्याच घराण्याशी वच आनी म्हज्या पुता इसाकाक एक बायल वेंचून काड. सेवकान जबाब दिलो, घडये ती बायल ह्या गांवांत म्हजे बराबर येवंक कबूल ना जायत. तशें जाल्यार ज्या देसांत तूं आयलाय त्या देसांत तुज्या पुताक हांवें परतून वचचो. अब्रामान म्हणलें, पळय म्हज्या पुताक थंय केन्नाच बरो नाकाय. सर्वेस्परान सर्गीच्या देवान आनी प्रितुमेच्या देवान म्हज्या बापायच्या देशांतलो आनी कुटुंबांतलो म्हाका भायर काडलो आनी हो देस म्हजे संस्थेक दितलो म्हूण ताणें सबूत घेतलो. आतां थंयसरली म्हज्या पुताक एक बायल तुवें वेंचून काडून तो तुजे मुखार आपल्या दुताक धाडटलो आनी ती बायल तुजे बराबर येवन कबूल ना जाल्यार म्हज्या सबूतांतलो तूं सुट्टलोय. कितेंय जावं म्हज्या पुताक मात थंय परतून व्हरू नाका. इजाक नेगेबान जियेतालो. एकदां तो ल्हाय वयाची बाय आसा त्या अरण्यात आयलो. सांजेच्या वेळार शेतान कोंबडी मारतालो तेन्ना ताणें आपली नदर वाडली आनी घुमटाक येता शी देखली. रेबेकान दोळे उबारून इसाकाक पळयलो. आपल्या उंटावेली तिणें उडी मारली आनी सेवकाक विचारलें, शेतांतल्यान आमकां मेळोवंक येता तो कोण? सेवकान जबाब दिलो, तो म्हजो धनी. तेन्ना तिणें रुमालान आपलें तोंड धांपलें. सेवकान इसाकाक सगळी खबर सांगली आनी इसाकान रेबेकाक आपल्या तमूत व्हेली आनी तिका आपली बायल करून घेतली. आनी ताणें तिचो मोग केलो आनी हे भाशेन आपल्या आवयच्या मरणान ताका दूख भोगलें. ताची सुवातेर ताका उजवण मेळ्ळी. देवाचें उतर हे. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मितमेर नासलेलो. सर्वेस्पराच्या बळिश्ट कर्तृत्वांचेर कोण वर्णन करीत, कोण ताची फावो तशी किर्ती गाजयत. जबाब, सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें ते करतात ती सगळी भागी. तुजे परचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. जबाब, सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. तुवें विंचून काडिल्ल्याची सूख म्हाका भोगून दी. तूंच परजेचे संतोशान म्हाका संतोश करीत कर. तुज्या दायजाचे वळविकेन म्हाका वांटो दी. जबाब, सर्वेस्परा दिनवासाक तो कितलो बरो. उद्गार. सर्वेस्पराक जाय, सर्वेस्पराक जाय, सर्वेस्पराक जाय जाय. सर्वेस्पराक जाय, सर्वेस्पराक जाय, सर्वेस्पराक जाय जाय. कश्ट केल्यानू तुमी भार ववयतल्यानू म्हजेशी येयात सगळीं.
Salves Paraxai, Salves Paraxai, Salves Paraxai. Salves Portuce Salveasu, Antumce Salveasu, Mateo Romani, Jesu Christace Shubodman. Moina Tuka Sumia. अध्याय 9 ओळी 9 ते 13. आणि थंयचो चलत वयताना जेजून मांडवेर बसलेल्या मातयेव नांवाच्या एका मनशाक पळयलो आनी ताका म्हणले तुजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवण बसलेलो आसतना सबरदड वसुलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसा बरोबर जेवण बसले. हे पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसाक म्हणले दंड वसुलदारा आनी वायटोव्या संघांनी तुमचो गुरू जेवण बसता ते कितें हें आयकून जेजून जबाब दिलो बरी आसुल्यांक न्हय पूण वायट करांक निवयजाची गरज. वचा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिका. म्हाका बरी न्हय म्हाका दया जाय. दुबावेली सुगुण्यांक न्हय पूण गुन्यांक आपोवंक हांव आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakani Tuka Krista. मोगाच्या भावने आयच्या पहिल्या वाचपान उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आयकला कशे तरेन अब्राम आपले मोगाचे पत्नी शेवटाक निमाण्या वेळार जेन्ना ती मरण पावता आपले विस्वासी कोण दाखयता तिका मान सन्मान दिता. आनी म्हणून अब्राम सगळें कितें आपलें सोडून घरदार सोडून आयलो तो वाटसरो कसो भोंवतालो आनी म्हणून ताका स्वताची जमीन म्हणना आनी म्हणून त्या वेळार आपल्या पत्नीक एक मान दिवन तो तिचे पासून एक फोन विकतो घेता थोडो जागो विकतो घेता आनी तिका तिकीट दिता. अशे तरेन तिका शेवट पर्यंत विस्वासी रावलो. दुसरें स्वातेर म्हळ्यार अब्राम आपल्या लागशिल्ल्या सेवकाक इजाकाक एक बरीशी पतीन सोदून एक जबाबदारी दिता. अशे तरेन एक बापूय कसो आपल्या कुटुंबाच्या जबाबदारीक तो विस्वासीपण दाखयता. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमान मोगा भावयलो आमी आयकला जेजूचे आगोवणे. जेजू माते ह्या दंड वसूलदाराक आपयता. मातेव एक दंड वसूलदार जावन आसा आनी त्या काळार एक दंड वसूलदार म्हळ्यार एक वायट मनीस एक पापी मनीस समाजान आदीक करून जुदेवान मनीस. मातेव एक जुदे पूण तो आपल्याच लोकां कडल्यान दंड घेतालो. न्हू फकत जें कितें नेमलां पूण ताचेवून आदीक म्हळ्यार भ्रश्टाचार आनी कोणाची भर करतालो रोम सरकाराची. तो वावर करतालो रोम सरकारा पासून आनी म्हणून तो आपल्याच लोकां मदें एक वायट मनीस कसो कित्याक तो दुसऱ्यां पासून न्हू फकत जें कितें आसा कायद्यान ताच्या भायर तो आदीक एकठांय करतालो आपले पासून आनी सरकारा पासून. आनी देखूनच लोकां मदें फारिजेवां मदें ताका मान सन्मान नासलो. आनी असल्या मनशाक जाका समाजान मान आनी सन्मान ना जो समाजान खालच्या दर्जेर आसा ताका जेजू आपयता. ताका खेरीत आपलो सांगात फावो करता. ताका दया दाखयता काकूल दाखयता आनी मातेव आपलें जिवीत बदलता. आपलो वेवसाय सोडून तो जेजूच्या फाटल्यान वयता आनी न्हू फकत आपूण सोडवण अनुभवता पूण आपल्या दुसऱ्या इश्टांक आपल्या कुटुंबांतल्या वांगड्याक तो जेजू सरशी हाडटा. जेन्ना तो तांकां मेजवानी दिता जेवणाक आपयता. जेवण जावन आसली पुना एकवटाची एकठांय येवची आनी त्या वरवीं एकामेकां सांगाता एकचारान जेवण. आनी म्हणून ती संदी घेवन मातयेर दुसऱ्यांक जेजू हो सोडवणदार म्हणून दाखयता आनी दुसऱ्यांक देखून आपल्या सांगाता नव्या जिवितांत बदलून करता. आनी म्हणून बघा भावनो जेन्ना फारिजे हे सगळे पळयता ते गुणगुणूंक लागता. हो मनीस
वायटांतल्यान सांगाता जेवता आनी म्हणून जेजू तांकां उदास करून दिता. म्हाका कोणूय न्हय पूण तयार जाय. हे देवाच्या पवित्र पुस्तकांतली उतरां. म्हाका बोली नाका, यत्न नाका, पूण म्हाका तयार जाय. म्हळ्यार आमच्या जिविताचें परिवर्तन जाल्लें जाय. आमचे काळीज जो पर्यंत मोगाळ आनी दयाळ जायना तो पर्यंत देवाक आमी कितेंय भेटलेलें मानना. आनी म्हणूनच जेजू आदी करून साद्या उतरांनी फारीसेवाक आनी थंय जमलेल्या सगळ्यांक आनी आमकांय सांगता, कोणाक वयजाची गरज. जो भलायकेन बरो आसा, घट आसा ताका, की आसत आसा, पिडेंत आसा ताका. आनी म्हणून जेजू खेरीतपणी सांगता, जशी एका पिडेस्ताक वयजाची गरज तेच भाशेन जो आत्म्यान पिडेस्त आसा ताका सोडवणदाराची गरज. आनी जेजू तो वैज जावन आसा आमच्या आत्म्याचो, आमच्या कुडीचो, जो आमकां भलायकी दिता, आमकां मोगसोले दिता, आमकां नवेपण फावो करता. माध्यमांत ते अनुभवले जेजू आमकांय जो एकल्याक अनुभव आपयता. तरी आमी सांग मागो घेतना मागुया जेजू लागीं कृपा आमकां सगळ्यांक. आमेन. Better ticket give admit number C1 page number 28. आमचे दोन हात काढून सर्वेस पराभूत होऊया. आमचे तळे उभारून देवा पार पडूया. आमचे काळीज उभारून देवा काळजात भिडूया. ताच्या मोगासारको जावं आमचो मोग वळगूया. दुनियात तुझ्याच बरेपणा दुनिया सुम्या सगळ्यांना जातली रोखडी जाता. जेवी दिवपी खाना म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोदपद वेदार देव बाबा म्हाका जावं म्हाका हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळे. आमच्या नक्की पोसवेच्या दरम्यान सर्वस्फोट मरण घेऊ. देवा, तुजे संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी गोड दिताय. देखून ह्या संवसाराक पावत तसली जावं आमची वखदची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वराचे सोवे आसो, तुमचे सगळे असो. आमची पातळां उबारूया. आमी जे सर्वेस्पराच्या पाता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिवासूया. वैशाली करूंक फावो. सर्वेश्वरा, पवित्र बापा, सोडपद वेदना आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वकाय आमी तुका दिवासूंक फावो. हो कायदो निरीचो आनी आमच्यो पैदसो प्रितीन तुवें आमच्या टोचलाय नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोया ताका सोडयले. ताचे उद्देशी देवतूत आनी सर्गीचो सगळा दरबार तुजी तोर महिमा म्हाका तांचे संगाती आमच्या दाळे म्हणून आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्फोट सर्व आनी संवसार बलाच्या वैभवात उसळीत वासय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका आसय. उसळीत वासय. बापा, परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुजे पवित्र आत्म्याक काडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची ओड आनी नोकर आपले कुशेन पोस्ट मारून सोसून पेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिवासून तो मोडलो.
तुम्ही सोमेस्त दियात आणि कायात ही मुजी कूड तुमचे पासो समोर उंची तेजपुरी जेवण जातोच ताणे कास घेतली तुका मोया वाचून ती आपले सिस्ताम दिली आणि मोरे तुम्ही सोमेस्त दियात आणि आपले पियात ही मुझे रोगताची कास नव्या आणि सासनिक कोराची ही रोगोत पाकाची पक्षोने मिरच्या तुमचे पासोत आणि सोमेस्त मुंचे पासोत ते परतले हे मुझ्या उदासात परत बागताचो कोड परगोटुया सोम्या जेसू आम्ही उदक खाता आणि खासितले पियेता तितले पावटी तू वैभवाने सर आम्ही तुझे मरण करता बापा जेसूच्या मनाचो आणि पुनर्जीवनाचो आम्ही भक्तीपोळी उडास करता आणि हो जीवनाचो उंडो आणि ही सोदरणाचे काळ तुका समर्पिता तुझे मुखार येवून आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आम्ही तुका दिवसतो आणि जेसूची कूड आणि रोग सेवतल्या आम्हा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवी एकताय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता Someisma, anche per vincere questa legge consapevolezza classica, Franza Sanchez, Dio amcia la prima parte di amcia la prima, ani sopra gli atti di guardare la capo di montagne, Someisma la sacra, salvata la sua tutto, tagaya samsana to ya por pero to sobolitra stana ve Gesù bravo to pero to sostace bravo to naci manzam पुनर्जन्माचो भरोसो दवरलेल्या त्या आमच्या बाबांच्या tutto तांकां तुजे स्थिती मेला सोमेस्तान तुजे बळजळीत मुखार वळवळ पावलो आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाची माय सकाळी भगवान सुजेचो पोटी भगवान धर्मदूता भगवान जूड भगवान अँथनी भगवान फ्रान्सिस भगवान तुझे वास आणि सर्व कार्यक्रम मानवल्या हे सगळे भक्त बरोबर शासनाच्या सुखात आमकां वाढवली तांचे सांगता तुझी महिमा गावता आमकां पावलो जेजू क्रिस्ता तुझ्या उदारवली या जेसू वरवी या जेसू संगाता या जेसू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सोडपद वेदार बापा स्वर्गवंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासनात आमेन आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात दवरून ताणे शिकवयला प्रार्थून निर्देव म्हणूया आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवो तुझे पैसे सकाळ जाता तसे संसारात जावं आणि आमचो दिसपट्टो राज्य संपादी आणि आमचे सुकल्या आमचेता तुझ्या उजेडात काम बस आणि आमकां आनी वडून नाकाय उगडल्यातले आमकां निवार सर्वेस्पुरा सर्व वैतांनी आमकां निवार दया करून या जिवितांत स्वस्थताय आमकां दी सगळीच्या सुखाक आणि आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ता गिन्यान आमी पोचिता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीक सोरो हातकात्रेन सुटाय आणि सोरो आकांत्रेन वाटाय सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां कडेन तुमकां शांती दवरता म्हजे शांती तुमकां दिता आमच्या पापांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सूर्याचो अवकाशाक दिश्ट काड आणि तुजे विशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तांच तिका एकवट सांबाळ तो जियेताय आणि आसोड चलयताय शासनाच्या शासनात आमेन सोम्याची शांती तुमचे सोवे आसो आणि तुमचे सवे असो एकमेकांक शांती दिया
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळीचे जेवणात आपयला तू सुबा ही. सौम्या तुवें म्हज्या तरेच्या म्हाका पावना तेच्या एकाच म्हाका बरायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादाक आमी गीत घेवया. हिम नंबर D34 पेज नंबर 65. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमचे बाबा, जेसूची कुडी आणि रक्ताची बलिदान आणि जेवण जे तुझे जेवण आमकां बरो. हे पोरी सोडे तुका मोगून एकवटून सासणाक भोगता बसले पण आमी काडून. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सोडपोद वेदार देव पाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद काडो. आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुका काडता. देवाचे बळकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. हिम नंबर R27 पेज नंबर 190. ओ खळ जेसू